नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। ब्रेस्तारा दीस गोवा विलेज पंचायत युनियनाच्या कामदारांनी आझाद मैदानाचेर निशेध मारून 7 पे कमिशन चालीक लावचे म्हूण मागणी केली। गोंयांतल्या साबार गांवच्या पंचायतींतले भरपूर कामदार निशेध मारूंक ह्या वेळार हाजीर जाल्ले दिसले। फुडें पळयात। आज ऑल गोवा पंचायत कामगार हांचे फुडारी आणि कामगार गोंयच्यो सगळ्यो 191 पंचायतीचे प्रतिनिधी पेडणे पासून काणकोण पर्यंत ह्या आझाद मैदानाचेर आयल्या आणि त्यांची प्रमुख मागणी जी आसात 7वो वेतन आयोग आमकां लागू करात। पंचायत कामगारां सरकारान 6वो वेतन आयोग दिल्लो आणि तो दिवन 2015 वर्सां जाली। 2008 आमी आतां 2024 आसा। 7वो वेतन आयोग येवन 8 वर्सां जाली 2016च्यान। गोंयांत 2018च्यान इम्प्लिमेंट केल्लो बाकीच्यांका, पूण आजुनूय पंचायत कामगारांक तो लागू करूना। आमी आतांच सांगलें की डॉक्टर सावंत तुजें उतर पळ, कित्याक आमचें एका वर्सा पयलीं कॉन्फरन्स जाल्लें मडगांवां पंचायत कामगारांचें, आनी त्या कॉन्फरन्साक आमच्या राज्याचे भौमानीक मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत, पंचायत मंत्री भौमानीक माविन गुदिन हे दोगूय आशिल्ले। ऑल इंटरनॅशनल ऑल इंडियाचे लिडर आशिल्ले आणि तांणी मोठ्या गडगान दबाज्यान सांगलें कॉन्फरन्साक 400 लोकां मुखार ऑल इंडियाचे प्रतिनिधी गोंयचे आमी प्रतिनिधी आशिल्ले की आपूण ऑलरेडी 7वो वेतन आयोग लागू केला पंचायत कामगारां आणि इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करतलो हे सांगून 1 वर्स जालें। डिक्लेअर जावन 8 वर्सां जाल्यात। गव्हर्मेंटान ऑलरेडी फायनान्सान नोटिफिकेशन काढला की 2018 5 वर्सां पयलीं की ज्यो संस्था आसा तांकां 6वो वेतन आयोग लागू जाल्लो तांकां आमी 7वो वेतन आयोग लागू करतले। थकबाकीचेर कांय उलोवं नाशिल्ले, लागू करतले। आणि अजूनही 2024 आमी पावले तरी पंचायत कामगारांक हो वेतन आयोग लागू करूना। आमी सगळे तरेचे ह्या सरकारा मुखार दंडवत घातल्यात, मेमोरंडम केला आणि ह्या सरकाराची एक गजाल म्हटल्यार ना अशें ते केन्ना म्हणना। सोंसल्यार कब्रस्तान बांदूंक जागो आपणायला ताची शीम तारावपाची रीत ब्रेस्तारा दिसतान सुरू जाल्या। पुलिसाची सुरक्षेखाल आनी मडगांवचे नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांच्या आनी थंयच्या लोकांच्या हाजीरपणान सवेकातांतल्या पोंगडान त्या जाग्याची शीम तारावपाची रीत सुरू केल्या। कब्रस्तान बांदपाचे आसलेले जाग्याची शीम तारावंक जे मार्गदर्शन दिलां ताका पाडो दिवन ते कोच्चे म्हूण गांवच्या लोकांक सांगतोच हे पावल उबारलां। इतलो काळ आपणाच्यो पडून उरलेल्यो सबसिडी दिवच्यो म्हूण वास्कोच्या नुस्त्याच्या बोटीच्या दोनयांनी मागणी केली। तांणी वास्कोचो आमदार दाजी सालकाराची भेट घेवन आपणाची ही ओडचोन जाता तितले बेगीन सुटावी करची म्हूण विनंती केल्या। फुडें पळयात। आम्ही आयज धाकटे फिशींग बोटकार येयले। ही आमची स्पेशली सबसिडीक लागून जे वेट रिएम्बर्समेंट आमकां मेवताले ते आमकां बंद जाला आणि जे 2 वर्स लास्ट 2 वर्सां जे आमकां येवपाची आसली तिवूय बंद केल्या। धाकटे बोटकार खूब त्रासान आहा, खूब त्रास काडटा, धंदो सारको चलना, नुस्तें ना दर्यात आणि हे परिस्थितीन आमकां बोटी भायर वचोंक मेवना। आयज आमी धाकटे बोटकार स्पेशली रिक्वेस्ट घेवन येयले दाजी बाबा कडेन की आमचें कितें चुकलं जाल्यार सोजमोन घेवचें आनी आमकां हे टायमार हेल्प करचें की आमी खूब त्रासान आहा। हे आमचे CM बाबा मातशें तेणें हें घालचें मांडचें की धाकटे बोटकार आमी फिशींग बोटकार आनी मुखार चलोवपाक पावचे ना हे बोटी। हे आमचे माय पायचे बोटी, हे आमी चलोवपाक आनी पावचीच ना। हे आमचो धंदो फ्युचराक ट्रेडिशनल धंदो आमचो हो आमचो
चालूच उरपाक हें आमचें मागणें आनी आमी स्पेशली आयज येयले दाजी बाबा आनी म्हाका ताणें सांगलां ते प्रमाणे अपॉयंटमेंट घेता सांगलें CM कडेन आनी आमचें हें काम कशेंय कोत्ता म्हूण ताणें आमकां आश्वासन दिलें. हांव देव बरें करूं. इलेक्ट्रॉनिक व्होटिंग मशीन्स वो ईव्हीएमा विशीं आपणाचो हुस्को उक्तावंक लागू जावपी नागरिकांनी पणजे इलिसांवांच्या मुखेल कचेरीक भेट दिली. फुडाराक ईव्हीएमा उदेशी मतांचो गोडबोड जालो जाल्यार ताका इलिसांवांचो मुखेल अधिकारी जबाबदार आसतलो म्हूण तांणी सांगलें. गोंया सारक्या ल्हान राज्यान परंपरीक रितीन बॅलेटा उदेशी इलिसांवां करूंक जातात म्हूण तांणी ईव्हीएमांक विरोध करूंक सांगलें. आमी काल सकाळी मेळपाक येयल्ले अपॉयंटमेंट घेवपाक तेन्ना चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर तुजो PA जो आसा मोहलो आपणाक तूं हे जे तुमी हाडून जे मेमोरंडम जे दितलो इलेक्शन EVM मशिना बद्दल ते पयलीं आपणाक दाखय म्हणून आनी तेज्या उपरांत जर तुमचो मेमोरंडम जर सारको जर आसा जाल्यार आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक तुमकां मेळपाक दितले म्हणून. आनी आयज ते प्रमाणे आमी येयले. तेन्ना फुडें भितर वचना फुडें तेणी कितें केलें आमी ताका दिलें तेणी वाचलें आनी आपूण ती PA जी आसा न्हू ते ऑफिसराक मेळपाक गेली चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन. तेणी वाचलें आनी आमकां भितर इनवॉर्डाक घेतात आमकां फक्त इनवॉर्ड आनी आमकां भितर ऑफिसान घेवंक ना. हांवें ताका कितें मेन्शन केलें तिका हांवें म्हटलें ताका मेळपाक येयला न्ही तुमकां हांव एक मेळपाक घेवंक ना. म्हाका ताका कन्सर्न जे आमी जे वोट जे मारता ही मतां ही चोरीक वयता हे ताका सांगपाक येयला म्हूण त्या प्रमाणे हांवें हेचेर मेन्शन केलेलें आसा सिरियस इरेग्युलरिटीज इन कंडक्ट ऑफ पार्लिमेंट इलेक्शन इन EVM and your staff including all who conduct election 2024 our rights of votes to whom we vote it does not to concerned candidate and if it is found and manipulating and ours complaint will be on those who conduct election and FIR should be made on during the day of election and police should register case on election commission and election commission staff and other government staff including returning officer under section 420 अशी हांवें कंप्लेन केला. ज्या दिसा इलेक्शन जातले त्या दिसा जर मशिनान कितें गडबड जाली आमकां कळ्ळें हे मत त्या सायडीन सुद्दां वयता जाल्यार गोंयचो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो आसा हो जबाबदारी घेतलो आनी ते EVM मशिनाचेर करतलो. आमी हेका ओपोज करता आयजूय ओपोज करता आमी ताका सपोर्ट करपाक येवंक ना. त्या दिसा आमी हांकां सांगता कितें अख्खे गोंयचे जनतेक सांगता आमी जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन विलेज पंचायतीचें इलेक्शन आनी पंचायतीचें इलेक्शन आनी ZPचें इलेक्शन जेन्ना आमी बॅलेट पेपराचेर घेता तर तुमकां गोंयचें पॉप्युलेशन थोडें आसल्या कारणान तुमकां बॅलेट पेपराचेर वोटींग घेवपाक कितें प्रश्न पडटा काय विचारला हांवें तांकां. तेंचे कडेन आन्सर ना. पोरचा नीतीसभा आनी जबाबदाऱ्याचे खबरांचे माध्यम हे तिनूच लोकशायेचे कामे ओप्रोस टीम हेराल्डान साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. फुडें पळयात. एक सायडीच्यान तुमी वन महोत्सव करतात आनी दुसरे सायडीच्यान इतली झाडां मारतात थंय की लास्टाक कोर्टाक इंटरव्यून जावन सांगची पडटा की बाबा झाडां मारपाची बंद करात आनी सरकार वयल्यान म्हणटा कोणी मारली ती खबर ना म्हणल्यार तुमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता कितें. इतले दीस लोक थंय बोवाळ मारतात आनी तुमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कळना झाडां मारला म्हणटा. सादो एक मेडो मारतलो जर जायत कोणा परमिशन घेवन जाल्यार तुका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सतयता ताजो घेराय काड आनी कितें कर माती गोबर इन्स्पेक्शन कर तुका म्हयने लागतात एक सादें परमिशन मेळपाक. आनी दिसा उजवाडी तुमी शिवोली भितर इतली बरी मोठी झाडां मारतात म्हळ्यार कितें म्हणपाचें. सो म्हाका दिसता की आजकाल जर तुका जर लोकांच्या प्रश्नाचें निवारण करपा जाय लोकांक ज्यो समस्या आहात ताजी जर तडी व्हरपा जर जायत जाल्यार आयचे तारखेर तरी अशें दिसता की हे सरकाराचे दोळे धापलात कान भेड्डी जालात आनी तोंडान ते उलोवपाक शकना मनी जालात आनी ताका लागून ही तीन आंग जी आसा पळय देशांतली कोर्ट न्यायालयां प्रेस मिडिया आनीक लोकांची शक्त पीपल एट लार्ज हेच हांचेरच भरोसो दवरून आमकां मुखार मार्गक्रमण करचें पडटलें. If the people are really sensible and they vote for the people who are really deserve to get their vote. आता पहिला खूपशे लोक रस्त्यावर जातात. काल एक एजिटेशन हांगासर It is people are coming often on the road. There are constant agitation. लोक येतात. It is because of the failure of the government. And the failure of the government indirectly the public is also responsible. Because the public is wise.
they get every 5 years to correct their what wrong they have done. And if the people correct, then they can get a very good governance. What has happened is there is a complete collapse of government machinery. The agencies, the people, the officials who are supposed to protect Goa, uphold the law, the rules and regulations. Say for example, Goa Preservation of Trees Act. The forest department is supposed to be protecting the trees. The conservator of forest, the deputy conservator of forest are supposed to protect trees. But these are the same authorities which are giving permissions indiscriminately to cut trees. There is no application of mind. They don't care. There is absolutely no conservation effort from the deputy conservator of forest or the conservator of forest. So what will be left of Goa? This is all heading towards complete desertification of Goa. So the role of these agencies, including the police, the only agency, the pillar of democracy that is functioning today, the executive is, the politicians have become corrupted. It's only the judiciary and the media today, they are with us to some extent, that they are trying to uphold the law or highlight, the media is trying to highlight the people's problems. Otherwise, Goa is finished. The greenery is fast changing. We are rapidly destroying the green cover of Goa. So there will be nothing left. It's high time Goans wake up and stop this destruction of Goa. म्हाका दिसता गेले तर राज गव्हर्मेंट ना पूण मातशें पूण तांकां लोक सांगत तेजेर मातशें लक्ष दवरतले. दीस गव्हर्मेंट डजंट केअर फॉर द पीपल. आनीक लोकांक बोवाड मारले, सोशल मिडियाचेर बोवाड मारले, कांयच जायना. प्रेस, आर्टिकल्स आनी एडिटोरियल्स ते बोदर जायना. पूण फ्रंट पेजीचेर बी कितें आयलें रोखडेंच मातशें लक्ष जाता. आतां फकत आमकां उरलो तो स्कोप्स. लोकांनी इतले पयशे मोडपाचे कोर्टां वचपाक. एका फाटल्यान एक कोर्टाची झुपाट दिलो हा गव्हर्मेंटान. तरी सान तांकां लॉज आसना. ते जाय ते कोत्ताय म्हणजे कोर्टां वसाय तुमी. ही डेमोक्रेसी आमची, कोर्टां वसाय म्हणपाक. आनीक लोकांक पयशे मोडपाचे for the environment and other things of the ecology and others. So everywhere we see that the government is not bothered. At least when people, I can understand that sometimes it escapes the attention of the government, certain things. But when at least people come forward to protest, take notice of that. You don't take notice because you are not interested in the people. You are interested in those who are constructing, builders and all that, because you get your share. गोंया भितर सांगपा म्हळ्यार ह्या सरकारा अंडर कायदे म्हणटा खंयच उरना. सगळे अंदाधुंदी कामां. आनीक सरकाराक आनी जे डिपार्टमेंटान अशें दिसता की आमकां जाय तें आमी करतले. तुका जाता तें तूं कर. आनी मागीर त्या टायमार प्रेसाच्या आदारान जावं कोर्टाच्या आदारान आनी लोकांचें एजिटेशन जावनूच मागीर कितें तरी एक सोल्युशन मेळटा. आमी पळयलें ते प्रमाणे. पूण सरकारांतल्यान जे कायदे ते फॉलो करपा जाय. जे डिपार्टमेंट्सान लेड डावन रुल्स रेग्युलेशन्स कितें आसा ते फॉलो करपा सुवातेर ते सामके उलटाच करता, ऑपोजीट करता सारके. आनी दे एक्सपेक्ट दॅट पीपल शूड गो एंड फायट ऑन द स्ट्रीट्स. आनी जे पर्यंत कोण मुखार सरना, जे पर्यंत कोण तांकां ओपोज करपा मुखार सरना, त्या पर्यंत तांचो कायदो तो जाला. वेदर इट इज फिट्स विथ इन द रूल ऑफ लॉ ऑर नो, तांकां कसलेंच फरक पडना. मडगांवां होलसेल नुस्त्याच्या मार्केटात नवो मार्केट बांदपाची बांदावडीचे काम चलता देखून नुस्त्याचो हो मार्केट टारपुट्टो वेर्णा आयडीसीन व्हरपाची येवजण साउथ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचो मुखेली दाजी सालकारान सरोळ रितीन सांगल्या. एक पावटी हो मार्केट वेर्णा वतूच हांगासर बांदावडीचे आनी हेर उरलेलें काम 6 म्हयन्यां भितर सोंपतलें म्हूण ताणें सांगलें. होलसेल नुस्त्याचो मार्केट जाचे बांदावडीचें काम चालू आसा ताच्या 2 भागाचें काम सोंपलें म्हूण सालकारान कोडीत केलें. नुस्तें विकपाचो कारभार चालू आसा तो दुसऱ्या जाग्यार आलोयल्या बगोर उरलेलो वा सोंपूंक मेळना. वेर्णा ताचे खातीर आसरो दिवंक आपणे आयडीसीच्या मुखेल्या कडेन उतर घाला म्हूण ताणें सांगलें. सो जीएसआयडीसीन आमकां प्रपोजल कित्याक दिलो की तुमी थंयच आसून सपोज आमकां काम करपा लायत जाल्यार आमकां डिफिकल्ट जातलें. ताका आनी डिले जातलो, वर्सभर आनी फुडें वतले. तरीच तुमी आमकां एम्प्टी पोजेशन त्या जाग्याचेर दिलें जाल्यार आमी इमिडिएटली 6 म्हयन्यां भितर तें करूंक शकता.
मागीर ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टरान मिटींग आपयली आनी सगळ्यांची आनी थंय डिसायड जालें की एक 6 म्हयन्या खातीर तें मार्केट शिफ्ट करचें म्हणून आनी IDC वॉज द आयडियल ऑप्शन कित्याक दोनूय सायडीन सगळ्या कडेन मदीं अशें लोकेशन आशिल्लें IDC आतां तांच्यो व्हडल्यो शेड्स थंय खाली आसा अशें आमकां कळून आयलें आनी थंय हे शिफ्ट करप टेम्पररी बेजीस. येरादारीच्या नव्या कायद्याची खबर कोडीत करूंक पणजेच्या ट्रॅफिक पुलिसान रेंट कार असोसिएशनाची बुधवारा दीस भेट घेतली. गाडयो भाड्याक दिवचे पयलीं गरजेची म्हायती आनी लागू जावपी कायद्याची कागदां घेवची पडटली म्हूण ताका सांगलें. भोंवडेकार लोक गोंयांत येवन येरादारीचे कायदे कुंट्याक लावन गाडयो चलोवन गोंयच्या रस्त्याची दुसऱ्याचो जीव सोकोटान घालतात देखून येरादारीच्या खात्याक हे फुडारपण घेवचें पडलें. आज आमी पणजेन जे रेंट बायक आनी रेंट कार एसोसिएशनाचे जे मेंबर्स आहात जे ओनर्स आहात ऑपरेटर तांची एक मिटींग घेतलेली रिगार्डींग SOP म्हणल्यार ते जेन्ना टुरिस्टांक बायक और कार दिता ऑन रेंट सो तांकां टुरिस्टांक कितें इन्स्ट्रक्शन दिवपाचे पळय सो तांकां आमी त्या बाबतींत ब्रीफ केल्ले आहा. सो बेजिकली तांचे डिटेल्स फॉर एक्झाम्पल आधार कार्ड डिटेल्स म्हणजे कंप्लीट दितले आहा, लायसन्स नंबर लायसन्स तांचे सो जे कितें मॅन्डेटरी डिटेल्स घेवपाक जाय त्या बाबतींत तांकां आमी ब्रीफ केल्ले आहा. आनी ऑल्सो रिगार्डींग जे वायलेशन जे आहा पळय ते टुरिस्टांक सेन्सिटायज करपाक जाय की नो एंट्री म्हणात, हेल्मेट घालनासतना भोंवपाचें म्हणात, ओवर स्पिडींग, ड्रंकन ड्रायव्हिंग ह्या बाबतींत सगळें आमी तांकां ब्रीफ केल्या की टुरिस्टांक तांच्यांनी इन्स्ट्रक्ट करचें वायल गिवींग द व्हेकल इटसेल्फ की हे हितून इंडल्ज जावपाचें ना म्हणून. बरें जालें मिटिंगेक कितें हें जालें तेंचें मिटींग फ्रुटफूल मिटींग आशिल्ली. दे आर ऑल्सो कॉपरेटींग. तेंच्यांनी सांगलां तेंच्यांनी जे आमी एक फॉर्म केल्ले आसा रिस्पेक्टीव एसपीन एक फॉर्म केल्ले आसा जे फॉर्मार इट्स अ कायंड ऑफ एन अंडरटेकींग. सो ते अंडरटेकिंगाचे तेंच्यांनी फूल तेंचे डिटेल्स घेवपाचे आनी तेजेर तेंच्यांनी तांकां ते इन्स्ट्रक्शन ते मेन्शन केले. सो ते आमी तांकां इन्स्ट्रक्ट केला की जे तुमचे कस्टमर्स आसतले ते टुरिस्ट तांकां एक कॉपी दिवपाची सो दॅट दे ऑल्सो नो की वॉट इज टू बी डन एंड वॉट इज नॉट टू बी डन. गोंयांत भाड्याक दिवपाची गाडयां विशीं नवो कायदो काडला त्या निमित्तान अंजुनच्या ट्रॅफिक पुलीस इन्स्पेक्टरान टॅक्सीच्या दर्यांक तशेंच गाडयो मोटरसायकली भाड्याक दिवप्यांक एकठांय करून ताचे कडेन सोमात केली. सगळ्या चलोवप्यांनी आनी जाका भाड्याच्यो गाडयो घेवन रस्त्यार भोवंक जाय तांणी काडिसांवां मांडून घेतलेल्या कायद्याच्या कागदाचेर निशाणी करून जबाबदारी सांबाळची पडटली म्हूण आजीर आसलेल्यांक कोडीत केले. येरादारीचे कायदे मोडटात ताका सांपडावंक कायदे सांबाळून गाडयो चलयतात म्हूण पुलीस इन्स्पेक्टरान ताका विनंती केली. इतल्या म्हणसर टॅक्सीच्या दोनयांनी तशेंच गाडयो मोटरसायकली भाड्याक दिवप्यांनी गोंयांत नवो झूम ॲप सुरू केला ताचे विशीं हुस्को उक्तायला आनी ते विशीं जाता तितले बेगीन चवकशी करची म्हूण मागणी केल्या. The owners met with Anjuna Pai on Wednesday evening addressing their grievances. They demanded an immediate expulsion of this app and a strict inquiry to be made. In the recent meeting with the taxi and rent-a-car bike owners, the Anjuna PI Shitakant Nayak advocated the owners, stating that it serves as an agreement between renters and rental agencies, reinforcing the obligation to prioritize safety on Goan roads. Taxi owners and rent-a-car bike owners raised another serious question on the new Zoom car app introduced in Goa. They claim that anyone with a white number plate car can give their car for rent through this app, which is absolutely wrong. थोड्या केसींनी कितें जालां, गाडयेचें आधार कार्ड घेतलां त्या लोकांचें, आधार कार्ड घेतलां आनी गाडी दिल्या, तेजें लायसन्स चॅक करूंक ना कांय ना तें व्हेरीफाय जावंक ना. तो गाडी हाडूनय पळोवलो आनी तें इट इज इनवॅलीड, आधार कार्ड इज इनवॅलीड. तेणें खंय तरी इम्पर्सनेट करून मिस्टेक करून हाडला दिवपाक. हेच्या करून कितें तें क्रायम करून सुद्दां गेले न्हू, फाल्यां सकाळीं रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची उरतली. ताका लागून लायसन्स त्या फॉर्मान लायसन्स नंबर बरयल्लो, फाल्यां इनकेस खंय व्हेरीफाय करपाचें आहा जाल्यार व्हेरिफिकेशन तरी जाता आनी हे कागज वील सेव यू. तुका खंय तरी बऱ्याक पडटलें हें मेनटेन करून दवरलें की. ताका लागून आयज ही मुद्दम तुमकां सांगपाक लागून हांगा आपयल्या की हे एविडन्स उरतलो कागज की लायसन्स नंबर सो एंड सो अमक्या अमक्याक दिलें आनी तेणें सायन केलें. फाल्यां सकाळीं जें कितें कृत्य करून जर तें पळय खंय दवरून गाडी जाल्यार तुजे कडेन आसा कितें तरी डॉक्युमेंट. इतले दीस आमी ओरल चलयताले, तुमी एक बूक मेनटेन करताले, हांव न्हू करताले.
नांव बरयताले तेजें आधार कार्ड घेता और आनी कसलो डॉक्युमेंट घेता आनी दिता एक्झॅक्टली सो इट वील क्रिएट फियर मेन पर्पज इज टू क्रिएट फियर सायकोसीस म्हणल्यार आपूण जो घेतलो तो रिस्पॉन्सिबल पडटलो म्हणून सो ट्युरिस्टाक इजी जाला आतां येताले तितले तुमकां इजी ते इजी हे मेळटाले ती गाडी एवेलेबिलिटी इजी आसताली थोडे क्रायमांनी यूज करून गाडयो गेल्ले आसा एक्सिडंट करून मारून दवरून गाडी गेल्ल्या मागीर ओनर भोगतात ते थोडे स्नॅचिंगान यूज केल्यात गाडी थोडे आनीक कसले आतां हेजे फुडें जर मेजर कितें तरी इन्सिडंट जालो जाल्यार तुमीच रिस्पॉन्सिबल पडटले तुमी बळी पडटले ह्या क्रायमाक आमी जो मेन इश्यू घेवन येयला पळय झूम कार हे जे झूम कार आहा पळय हे गोंयान तेंच्यांनी ऑफिस घातला कितें घातला नको पूण एप बी तेंचे चालू केला एपार पळयत न्हू म्हाजे कडेन जर प्रायवेट गाडी आसा हांवें ती गाडी होस्ट करूं येता आनी म्हाज्यान गाडी ती भाड्याक दिवं शकता प्रायवेट गाडी हेजे आतां एप येदी व्हडली कंपनी म्हणटा झूम कार ती आतां प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिवंक लागले ते तेंचे जे एपार आहा पळय तेंची एडवर्टिजमेंटूच तशी आहे इफ यू हॅव अ स्पेअर कार यू कॅन रेंट इट ऑन दी एप अशें ते एडवर्टायज करता सो आमकां हेजेर कितें तरी सरकारान कायदो काडूंक जाय हे सध्या आख्खे गोंयभर चलता हे गोंयभर चलता झूम काराचे सगळे व्हायट प्लेट गाडयो भाड्याक चलल्या तेजे एप आहा ते एप ओपन करून पळयात चडशे सगळ्योच व्हायट प्लेट गाडयो आहा त्या एपार व्हायट नंबर प्लेट गाडयो भाड्याक दिता ते आनी तेंची एडवर्टिजमेंटूच अशी आसा की तुजे कडेन जर स्पेअर गाडी पडलेली आसा घरा कडेन तूं यूज करिना व्हायट प्लेट हाडून आमकां दिवची आमी भाड्याक दिता ती हो गोंयान झुमकार एप कोणें स्टार्ट केलो कोणें स्टार्ट केला कितें आमकां कांय खबर ना अच्छा पण ऑल ओवर इंडिया आसा तो एप सो मे बी आतां हांव नको तेंच्यानी लायसन्स घेतला वो कितें ना ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान व्हेरीफाय करचें की तेंच्यांनी लायसन्स दिला वो इश्यू केला तिला पण गोंयान ऑलरेडी स्टार्ट जाला आनी एका स्टार्ट जाला आनी तेजेर सगळे आमी आतां आमी तुमच्या फुडल्यान दाखयला तुमकां आमी आमची ती प्रायवेट गाडी आमी रेजिस्टर करून दाखयला आनी होस्ट एज अ होस्ट म्हणून हांव आहा थंयसर म्हाजी गाडी आनी भाड्याक दिवं शकता व्हायट प्लेट अशें जाला थंयसर पण आख्या इंडिया भर चलता पण गोंयान कोणाच्या आशिर्वादान चलता तर ते पळोवंक शकता तुमी कित्याक ट्रान्सपोर्ट हे जे रेंट अ कार रेंट अ बायक आसा पळय आमकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी सरकार ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमकां लायसन्स इश्यू करता सो मे बी तेंचे कडेन मेळ्ळ्यात आनी तेंच्यांनी उलोवन हे एप चालू केला जावंक शकता आनी ते भाड्याक दिवंक शकता गाडयो ते एपार आतां हे जाला पळय हे समज चालू तुमचे स्टेप कितें आसता हे चालू करात जाल्यार आमी हे चालू उरोवंक दिवचेच ना नेक्स्ट स्टेप आमचो आसतलो आमी सरकाराचेर मोर्चा व्हरतले हे प्रायवेट एपाचेर इन्क्वायरी जावकूच जाय आनी हे एप स्क्रॅप जावकूच जाय हे आमी गोंयान चलोवंक दिवचे ना कित्याक हे व्हायट प्लेट धंदो आमचो न्हू आमकां सरकारान कायद्या प्रमाणे लिगल लायसन्सीस दिले आमकां रेंटाकार आमची असोसिएशनां फॉर्म केल्या असोसिएशन आमचे रेडी केल्या तेंच्यांनी आनी सो तेज्या प्रमाणे आमी चलोवंक दिवचे ना तेंकां विरोंदाच्या लोकांन माडाला वाडास विरोडा हांगासर श्री कुलदेवताचे मुर्तेक आनी कालासाक भोक्तीभावान येवकार दिलो मुर्ती जाग्यार दवरपाची रीत बुधवारा दीस सांजेच जाली आनी त्या उपरांत पारंपरीक दोबाचो जालो. The locals of Virnoda embraced the auspicious Sri Kuldevta Murti and Kalash installation. They welcomed the auspicious idol with dhol, tasha and dindi. Thousands of devotees and locals congregated the temple for the auspicious ceremony. The Shikhar Kalash Pujan will be completed in the hands of Sadguru Brahmeshanand Maharaj on Friday. रिबेलो पांडाल ऑल गोवा ओपन फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या शेवटाच्या खेळान चंद्रवाडो बॉयज फातोड्डेच्या पोंगडान आपणाचो जागो सुगूर केला. फातोड्डेच्या चंद्रवाडो बॉयज पोंगडान दावोलीच्या रोजरी बॉयज पोंगडाचेर 1-0 गोलान चैत सोडले. हो खेळ बुधवारा दीस कुर्तुरी मायना सेंट रिता इगोजीच्या मैदानात जालो. The semi-final match began with fast pace and both teams played decent brand soccer with short passes and control of the game from end-to-end contest. Hanshalung Furtado of Fatorda missed the opportunity to score in 14th minutes of play as his header was off the target while Reeve DeCosta of Davolin left footer punched away for corner by Karol So's goalkeeper of Fatorda before half-time.
At end of half-time, both teams remained on 0-0 goalless draw as second half began. Priestley Gomes of Davolin power-packed shot from the centre hit the crossbar, while Cliff Barreto right footer from the edge of box punched away by Francisco Poleco, goalkeeper of Davolin, in the 40th minutes. The match-winning goal was scored by Rahul from Chandravado Boys Fatorda. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.